आनंद आनी जोकीन आपले धुवेक बोरे देखीन वाडयलेले. तशेंच दिसा दिसपट्टी देवाची समूर्त व 10 मानामेंता वयर शिकयताली. आनी भुरगे मारिया सदांच आपल्या आवय बापायक तशेंच वडिलांक खालते आसले. आंकवार मारयेन केन्ना चिंतूंक ना की आपूण देवाची माय जातली म्हूण. पूण जेन्ना गाब्रिएल आंच बडवो ही खबर तिका कळीत करूंक येता तेन्ना ती सगळीच गाबरता. नाझारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या एका नोकरान देवान गाब्रिएल दुताक एके सोयरीक जाल्ले आंकवारी सोशी धाडलो. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें. तिका ज्या दादल्या लागीं सोयरीक जाल्ली ताचें नांव जुजे आसलें. आंकवारी सोशी वचून देवदूतान म्हणलें, भगवान करेन खूब बरें म्हणून सरस्कोप जे थाय आसा. हें नोमान आयकून ती एकदम गाबरली आनी चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान म्हणलें, भियो नाका मारये, तूं देवाची आपूण पाळची. आय तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जोड दितली आनी जेजून हें नांव ताका दवरतली. तो व्हड जातलो आनी देव आपलो पूत म्हणटलो. तो ससनाच्या ससनाक रात चलयतलो आनी ताचें राज केन्ना सोंपचें ना. म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? पवित्र आत्मो तुजेर देंवतलो आनी देवाची शक्ती तुजे सावली घालतली. तुजी सोयरी इलिझाबेथ आतां एका भुरग्याक जोन दिवपाची आसा. तर देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. ही आसा हांव सर्वेस्पराची साकळ. जावं म्हाजे सवे तुज्या उतरा प्रमाण. तिसऱ्या देखाव्यान आमी सायबिणीचे 7 दुखींतली एक दूख पळयतले. ती म्हणल्यार भुरगो जेजू देव मंदिरान सांडटा. जेन्ना आपलो भुरगो सांडटा तेन्ना एके आवयक खेरीतपणी कितलें दूख जाता तें आमच्यान चिंतूंक जायना. पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय कोणती खुसक्यान काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदतालो. तुमी कित्याच म्हूण म्हाका सोदलेले तर म्हज्या बापायच्या घरान हांव आसूंक जाय म्हणून तुमी नको? ह्या देखाव्यान जेजून कसले घोडेर आसतना सायबीण मांयक आमची आवय करून दिली तें पळोवया. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, होस्तरे हो तुजो आपूत. उपरांत शिसाक म्हणलें,
ही तुझी आवड